ना ना, चला तुम्ही. एक बारीकशी sir. Sir, as per high court आयज इन्स्पेक्शन जालें पणजेन, so all over point of लोकांचो. आमचो पॉयंट ऑफ व्यू जो आहा तो आमी कोर्टाक फुड्यान मांडला, तांणी सुद्दां पळयला. फुडें कितें जातलें तें सर, पणजेच्या लोकल्सांनी सुद्दां हांगा येयले, सजेशन दिले. All suggestions are welcome. We are working with everybody. Sir. It is not only that the suggestions come today. Suggestions have been pouring in. We have been working along with the suggestions. Sir, there is no अशें- question of selective working of suggestions. Sir, अशें एलिगेशन जालां की संडे काम बंद आसलें म्हणून, संडेचे workers. I have no comments. You treat your allegations at your level. I have no comments. You have seen the work going on. Don't bring allegations here. If you have facts, you talk about facts. Sir, but Don't पणजेन bring. आयज आयज जजीस येता म्हणून सगळे पणजेचें काम सगळें आयज हॉट मिक्सिंग केलें, रस्ते धुले. जज येता म्हणून केल्या काय तुमी करपाचें ते आसलें? ते तुमी म्हणटा. आमच्या ना, आमी म्हणना सर. ते अशें आतां तुवें म्हणलां. ना, ना. आमच्या शेड्युलान आहलें तें आमी करता. आमच्या फाल्यां कितें शेड्युलान आहा जाल्यार आयजूच सांगता तुका. आमचो शेड्यूल our to our वता. तुमी म्हणटा आमी धुला जाल्यार धुला, कळ्ळें न्ही? अशें लोक उलयताले सर, तेका ना ना, लोक लोकांचें म्हाका कांय पडून गेलें ना. आमचो शेड्यूल जो आहा तो शेड्यूल मांडपाचो आमी काम करता. एवरी डे आमचो दुसऱ्या दिसाचो शेड्यूल येता. तुमकां जर दिसता अशी बातम्या धांवपाक, जाल्यार न्ही, आमकां कांय फरक पडना, कळ्ळें न्ही?